Welcome back to Ingwa News. A tragic accident on the Porvorim highway near the Majestic Hotel claimed the life of 19-year-old Faraz Naik from Sukur Porvorim. Police are investigating whether it was a self-accident or a hit-and-run. An internet cable found lying on the road near the spot is also being examined as a possible cause. नमस्कार. सकाळी आता आम्ही पोरवरी हांगासर आसा मॅजेस्टीक हॉटेला कडेन. हेचे फुडल्यान जो NH66 हायवेचेर एक सेल्फ एक्सिडेंट जाला आनी फॅटल एक्सिडेंट जाला. ह्या हितून एक यंग भुरगो सोंपलो ह्या फॅटल एक्सिडेंटान. बट आतां सद्या पोरवरी पुलीस हांगा पावलेले आसा. इन्वेस्टिगेट करता हो सेल्फ एक्सिडेंट जाला काय कोणी फाटल्यान धपको मारला या केबल लागला या कशा तरेन पडला हेचेर पोरवरी पुलीस ते इन्वेस्टिगेट करता. तेन्ना हो एक्सिडेंट जालो 4:30 सुमार सकाळी हांगासर ह्या वेळार ह्या रस्त्यार कोण नाशिल्लो, सो तेजे खातीर कोणाक खबर ना. जेन्ना गाडयो हांगा पासार जाता तेंच्यांनी पळयले की हो एक एक्सिडेंट जाला आनी पुलिसाक कळयलें. आनी हांगा जेन्ना पुलीस पावले आनी आतां सद्या इन्वेस्टिगेट करता. आनी हे रोडाचेर आमी पळयलां, हे रोडाचेर जायते एक्सिडेंट जायत आसता. सो ह्यो ज्यो बसी तुमी पळयता अशे तरेन पार्क करता हांगासर आनी हे डिस्ट्रक्शन जाता जेन्ना टर्न आसा, शार्प टर्न आसा. तशेंच हे जे एक्सिडेंट जाला ते भुरग्याचे हांगासर शूज हेल्मेट हे पडलेले आसा. सो हे हेचेर आतां पोरवरी पुलीस आजुनी इन्वेस्टिगेट करता आनी तो भुरगो आसा हो सुकूर हांगासर एज पर तेचेर डिटेल्साचे हेचेर कळटा हो भुरगो सुकूर हांगा रावतलो आनी फॅटल एक्सिडेंटान तो सोंपलेलो आसा.